माझे नाव गुरुदास नायक। हांव मडकय मतदारसंघाच्या बानोडे पंचायतीच्या उणीर ह्या गांवांत रावतां। आमचे मडकय मतदारसंघाचे दोग जाण भाव चंटू आनी पंटू काही दुसऱ्या भागांत वचून सांगता की आमी मडकय सारकी उदरगत तेंच्या गांवांनी करतले म्हणून। म्हाका आयज सांगन दिसता की हे चंटू पंटू आमच्या गांवांत कितें केलां तें पयलीं पळोवपाचें। जो उणीर गांव आमचो आशिल्लो, एक सुंदर गांव आशिल्लो, तो निसर्गरम्य गांव आशिल्लो, ते गांवांत एक भयंकूळ असो एसटीपीचो प्रोजेक्ट जवळ जवळ 3.5 ते 5 हजार झाडां कापून तेंची नाशाडी करून त्या जाग्याचेर आमची भरती सुकती येता, ज्या जाग्यार आमचे नुस्तेकार भाव आपली पोटां भरता, आमच्या गांवचे नुस्तेकार भाव पोटां भरता, अशा जाग्याचेर ते एसटीपी प्रोजेक्ट घालपा खातीर ते आंदोलन हांवें उबारलेलें आसा। तो प्लांट आमच्या गांवांत नाका म्हणून। हो आमचो चंटू जो आसा व्हडलो की तो आपली हुकुमशाही चलयता, जेणे करून तेका जाय तें खरें। तो स्वता आमच्या गांवांत येयला, आश्वासन दिली की आपूण तो प्लांट करिना, तरी आसतना तेणें न आयकलें। आश्वासन लोकांक एक सांगता, वचोन भलतेंच करता, कारण तेका जाय तें जोडपाक। हे चंटू पंटून कितलो पयसो मोडला, कितें केला, आनी आतां तेणें अशी सुद्दां तयारी केल्या, तेणें स्वता म्हाजेर एक चॅप्टर केस घालून म्हाका फोंडान घातला की अशी उदरगत करता तो की फोर्सिबिलिटी, हुकुमशाही। आनी एक गजाल मुद्दम सांगन दिसता, जो आमचो चंटू व्हडलो भाव जो आसा तो फाटले कितलीशींच वर्सां जालीं सांगता, आनी पयर ह्या दिसांनी बी तो पेपरार भरपूर सांगता की ताणें मडकय मतदारसंघाक खूब उदरगत केल्या। हांव तरी फाटले 20 वर्सांत पळयता आमच्या फोंडे सारके शहरांत, फोंडे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, पिरोळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन, शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आमच्या फोंडा तालुक्याचे 4 व्हडल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, ते कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितें ना कितें तरी जालां। कसले कॉम्प्लेक्स म्हण, बारीक कॉलेजीस म्हण, स्कूल्स म्हणत, वा हॉस्पिटल्स, इतले बरें फोंड्यान आयडी हॉस्पिटल जालां, शिरवडान एक नवें हेल्थ सेंटर जालां, तशेंच फाटल्या दिसान बाणस्तारी एक बरो मेगा प्रोजेक्ट येवपाचो आसा बाजाराचो। पूण अशें आमचे मडकय कांयच जालें ना, शाळा जाले ना, जाले ते आश्रम, आश्रमा खातीर क्वॉर्टर्स, आश्रमा खातीर बिल्डिंग्यो, आनी हे भरपूर प्रमाणात वाडल्या। जशें की बानोड्यान जर आतां पळयत जाल्यार आमचे 3-4 बिल्डिंग्यो आश्रमाच्योच आसा, जेणे करून पॉप्युलेशन वाडयता, वोट बँक वाडयता, भायल्या लोकांक हाडून। असो आमचो चंटू काम करता। म्हाका मुद्दम सांगन दिसता की आमचो जो चंटू आसा तो एकूच गजाल परत हायलायट करता, तो म्हणल्यार भाऊसाहेब बांदोडकर ग्राउंड। तो वचोन थंय दाखयता, पत्रकारांक हाडटा, दाखयता, पळय ग्राउंड असो बाल्लो, तसो बाल्लो, हें केलें तें केलें। हांव ते चंटूक चॅलेंज दिता, आयज डायरेक्ट ओपन चॅलेंज, की तेणें सांगचें ते ग्राउंडाक अजून मेरेन ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट कित्याक ना, पयलो प्रश्न। दुसरी गजाल, ते ग्राउंडाक एमर्जन्सी डोर कित्याक ना, 2। तिसरी गजाल, ज्या जाग्यार तेणें ट्रान्सफॉर्मर घातला, ट्रान्सफॉर्मराक जे बॅरिकेड्स कंपाऊंड केला, बॉक्स केला, त्या बॉक्साक एमर्जन्सी डोर कित्याक ना, 3। चौथो प्रश्न आसा तो म्हाका की ते ग्राउंडा वयल्यान ऑलमोस्ट 10 मीटर, 10 ते 15 मिटराच्या वयल्यान 17 केवीची हायलायन गेल्या लायटीची, ती तो केन्ना शिफ्ट करतलो ग्राउंडा वयल्यान। दुसरी गजाल, त्या ग्राउंडाक पार्किंग केन्ना करतलो, आनी असो तो चंटू तो ग्राउंडाक अजून पंचायतीची, बानोडे पंचायतीची ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट ना, आनी तो थंय वेगळे वेगळे फंक्शन्स घेता, तेजी स्वताची खंयचे तरी ट्रस्टा मार्फत, खंयचे तरी संस्थे मार्फत तो थंय फंक्शन्स घेता। कित्याक? आनी ताका परमिशन दिता कोण? स्वताची मालमत्ता जाल्ल्या भशेन हुकुमशायेन ते करता। सो हे प्रकरण मडकय चलता, अशी हुकुमशाही मडकय चलता, ती बंद जावं जायी। सो अशी जर उदरगत बाकीच्या जर हितूर जाय, ज्या जाग्यांचेर हे वचोन बोवाळ घालता की आमी मडकय सारके करतले, जाल्यार म्हाका तरी दिसता मडकय ह्या चिंटू आनी पंटून कांय केल्लें ना। हांकां दोगांकूय खंय तरी रस्तो दाखोवपाची गरज आसा, आनी ते जर चंटू पंटू जर केले म्हणटा जाल्यार हांव तांकां ओपन चॅलेंज दिता, जाय ते टायमार, जाय ते क्षेत्रांत आनी जाय ते मिडियाचेर म्हाका आपयचो। हांव तांकां बसोन हांव विचारत्या प्रश्नाची तेंच्यांनी जाप दिवची, ते कितले कायदेशीर आसा आनी कितले बेकायदेशीर आसा, हेजें उत्तर लोकां मेरेन जाहीर वयतलें। देव बरें करूं।